जायते फावटी कोण व्हडपणान भोंवता, कोणाक जाप करिना आनी कितें करिना, व्हडलीं पोजिसांव काडून भोंवता. पूण निमाणें कांय ना, पस्कोट्या भाशेन भितर कांय ना. आनी एक दुसरें आसा, कितें म्हणया, false spiritual humility. False humility. False humility कित्याक म्हणटा? जायते फावटी घोडी जायत कोणाक खरेंच देण्यांनी बोल्ला, पूण मागीर ना, हें आमी बाबा सादीं मनशां आनी हे भाशेन ते भाशेन कोण उलोवप आनी सांगप, वचोवपाक गेल्यार सोमतो डायरेक्ट स्वर्गार पावलो काय दिसता. पूण खरें म्हणल्यार there is a pride in that. That is called a false humility. Humility कितें? आं, देवान म्हाका देण्यांनी बोल्ला, वय खरेंच देवान म्हाका देण्यांनी बोल्ला, but I am not worthy. देवान म्हाका फुकट देणें दिलां, म्हाका देण्यांनी देवान बोल्ला, एक्सेप्ट करप. दुसरे पाटीन एक्सेप्ट करप, I am not worthy, there could have been anybody else better than me. देवान घडये म्हाका बोल्ला, आनी कोणाकूय बरोवंक जातालो, देवान घडये म्हाका बोल्ला देण्यांनी आनी I am not worthy. देवान म्हाका न्हय आसतना म्हाका देण्यांनी बोल्ला, हांव पुरतो न्हय आसतना देवान म्हाका देण्यांनी बोल्ला. आनी मुखा वयलें गरजेचें म्हणटा तें, हांव ही म्हजी बरी देणी म्हाका देवान बोल्ला, त्या देण्यांनी हांव दुसऱ्यांचे सेवेक हांव वापुरतां.